मनीस मातसो काय फामाद जालो काय मनशांचें वागप बदलता हाचो अणभव सध्या पेडणेकार घेतात. मॉडल म्हूण फामाद जाल्लो प्रथमेश म्हावळींगकारान समाज माध्यमाचेर एक चलचित्र घातिल्ल्यान स्वाभिमानी पेडणेकार चाळवल्यात. प्रथमेश म्हावळींगकारान घातिल्ल्या चलचित्रांत पेडणे म्हालांतल्या लोकांची फकाणां उडोवपाचो प्रयत्न ह्या स्वताक व्हड म्हणपी म्हावळींगकारान केल्या, देखून पेडणेकारांची भावना दुखवल्यात अशें स्वाभिमानी पेडणेकारांचें म्हणणें आसा. आयतारा दीस सुमार शेंकड्यांनी स्वाभिमानी पेडणेकारांनी पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चा काडलो आनी म्हावळींगकाराक अटक करपाची मागणी पेडणे पुलिशे कडेन केल्या. तशेंच म्हावळींगकाराचो बावलो लासून निशेधूय केला. 24 वरांनी अटक ना केल्यार खर आंदोलन करपाची शिटकावणी स्वाभिमानी पेडणेकारांनी दिल्या. जसो त्यांनी अपलोड केला सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ, तसो त्यांनी चुकी मागपाची. हय, चुकी मागल्या उपरांत आमी व्हिडिओ काडटलो आनी तेणी अपलोड करपाचो तो, ही माझी अपेक्षा, अशी अपेक्षा. आमी कोणाक सोडचे ना. आमी पेडणेकार आहा, आमच्या भाशेचो आमकां खूब अभिमान आहा. सोडचे ना रे, सोडचे ना, सोडचे ना. आणि दुसऱ्या म्हणजे ह्या साहेबांनी, साहेब लोकांनी आमी एक्शन वाईट काय घेवंक ना. आमी हेंच्या कडेन न्याय मागांक येयलो, तो न्याय हेंच्यांनी आमकां दिवपाचो. न्याय जर आमकां दिवंक ना जाल्यार आमी हय फाल्यां बसतलो. कोण हलचो ना, आमचे भुरगे हलतले रे भुरगे. अख्ख्या पेडण्या जमा करया. आमची भूमी आसा तेजो भुमीचो अपमान केल्लो आसा गलिच्छ भाशा वापरून, तेजो हांव जाहीर निशेध करता. त्याच प्रमाणे आयज हे सगळे युवक आमी जमले आसा. आमी एक कंप्लेन दिल्ली आसा की तातूंत आमी अशें नमूद केल्लें आसा की हो प्रथमेश म्हावळुंकर हाजेर फौजदारी कारवाई करची आनी 24 वरांच्या भितर तो आयज पेडण्याच्या भुमीन ह्या लोकोपान आसांक जायो, ही आमची मागणी आसा. आनी ह्या मागणेक जो पेडण्याचो सिंगम पीआय आसा हेणे सहकार्य करचे आनी जशें हेच्या पयलीं कारवाई करून भितर घातलेले आसा तेच प्रमाणे ह्या प्रथमेशाक, हो नालायक मनीस ह्या भितर आमकां कोलाकोपाच्या भितर आसपाक जाय. सगळ्यांक खबर आसा की पेडणे म्हाल हो एक उत्कृश्ट म्हाल आसा. सगळ्या बाबतीन हो अग्रेसर आसा, कलेक जावं, क्रिडाक जावं, साहित्याक जावं. पूण आयज हो प्रथमेश एक कलाकार आसून एक कलेचो तेणी गैरवापर केल्लो आसा, अनादर केल्लो आसा. हेच्या खातीर ह्या निर्लज्ज माणसाक आयज 24 वरां भितर पेडण्याच्या ह्या भुमीन लोकोपान घालपाची अशी मागणी पीआय साहेबा कडेन करतात. जर 24 वरां भितर जर त्या मनशाक, तो प्रथमेश म्हावळींकर कोण आसा, आपणा व्हडलो एक्टर, ह्या मॉडल म्हणटा, ह्या व्यक्तीक जर हांगा हाडूंक ना जाल्यार आमी हांगा धरणे करतले, आमी हांगा भंय बसतले. आमकां पेडण्याच्या भाशेचो अभिमान आसा आनी ह्या फुडें खंयच्याच व्यक्तीक आमच्या पेडण्याच्या भाशेक किंवा आमच्या पेडण्याच्या भुमीक अपमान करपाक आमी दिवचे ना. अभिमान पेडणेकारांचो जो अपमान केल्लो आसा तो तेका तेणी तेजी माफी मागपाची, जग जाहीर माफी मागपाची अशें तेका आमी आव्हान करता आनी पोलिसांक आमी विनंती करता की बेगींतल्या बेगीन तेचेर तुमी कारवाई करपाची.